9 दिसांच्या ग्रँड इफीक दबाज्यान सुरवात. उक्तावण सुवाळ्याक कार्तिक आर्यन, अजय देवगण, सुनील शेट्टी, परेश रावल, मनोज वाजपेयी. 2025 मेरेन गोंयांत इफ्फी खातीर कायमस्वरूपी सुवात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उक्तावणा वेळार उलयलो. सांग्यार IIT अर्दी जमीन दोंगुर्लेर आतां आनी 2 लाख स्क्वेअर मेत्र जमीन घेवंक हालचाली. आमदार म्हणटा सांग्यार आनीक 2 जागे, IIT सांग्या भायर वचची ना. म्हादयचें उदक मलप्रभेंत व्हरूंक कर्नाटकान कणकुंबी जमनीचे सर्वे, मातयेची टेस्टिंग केली पुराय. गोंयचे WRD सुसेगाद, म्हादय एक्टिविस्टांचो परत अलर्ट. 7 म्हयन्यांत गोंयांत एकाच दादल्याची नसबंदी. हजारांवर बायल्यो फॅमिली प्लॅनिंगांत वांटेकार. 21 नोव्हेंबर ते 4 डिसेंबर मेरेन दादल्यां खातीर नसबंदी मोहीम. मंगळुरूंत ऑटो रिक्षांत स्फोट, ड्रायव्हर पॅसेंजर जखमी. प्रेशर कुकरांत बॅटरी घालून उजो लायिल्लो म्हूण स्पश्ट. कर्नाटका DGP म्हणटात जखमी पॅसेंजराचे आतंकवाद्यां कडेन लिंक. काणकोणा माशें दाबोटांत खून. 44 वर्साच्या जानू खरवताक मारलो. पुतणो अजय खरवताक पुलिसांनी उखल्लो. सुरो तोपून मारलो म्हूण आरोप. गुजराताच्या वेंचणुके खातीर राहुल गांधीन भारत जोडो यात्रेक घेतलो ब्रेक. गुजरातांत काँग्रेस घेता राहुलाच्यो जाहीर सभा. सरकाराच्यो स्किमी सहकारांतल्यान चालीक लायल्यार पयशे कमी पडचे ना. सहकार सप्तकाक मुख्यमंत्री उलयलो. सहकार मंत्री म्हणटा शेतकारांक नाबार्दाचे सवाय भितर रिणां घेयात. मीन आनी स्टील, स्टिलाचे रॉ मटेरियलावेले एक्सपोर्ट ड्युटी 0 करपाच्या केंद्राच्या निर्णयाक भारतीय स्टील उद्देगा कडच्यान येवकार. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 556 केशी. फाटल्या 24 वरांत 17 सोंपले. एक्टिव्ह केशी 6000 वयर. होबळे अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना कितलेशाच भायल्यांक भंडारी समाजाचे दाखले. कितलेशेच महाराष्ट्रांतल्यान येवन साळांत स्थायीक. सद्याच्या अध्यक्षान दिवचले इशू उस्तिलो. खोर्जुवें किल्ल्या लागसार घराक उजो. फायर ब्रिगेडीन हाडलो आटापा. ऋषी सुनकाचो युक्रेनाक तेंको. धांवते भोंवडे वेळार सेनाबळ दिवपाचें उतर. युक्रेनाक एअर डिफेन्स सिस्टम पुरवण करपाचेंय सुनकाचें उतर. जम्मू आनी काश्मीरांत लश्कर ए तैयबाचे 3 हायब्रीड आतंकवाद्यांक धरले. अनंतनाग जिल्ल्यांतूय आतंकवाद्यां आड चकमक. दिल्ली मेहरुली रानांतल्यान श्रद्धाचे अवशेष हाडां पुलिसांक सांपडली. आफ्ताब श्रद्धा रावताली त्या फ्लॅटांतल्यान श्रद्धाची बॉडी कापूंक वापरिल्लें सामान जप्त. कवटेचो सोद. कश्मीरी पंडितांची वंशसंहारा विशीं याचिकेचेर येता त्या मंगळारा सुप्रीम कोर्टाचे 3 वांगडी खंडपीठ सुरू करतले सुनावणी. डोनाल्ड ट्रंपाचो ट्विटर अकाउंट परत सुरू. लोकां खातीर अकाउंट परत सुरू. एलन मस्काचें ट्वीट. ट्रंप म्हणटा गरज ना, आपूण नवो प्लॅटफॉर्म ट्रूथ सोशलाचेर एक्टिव्ह. न्यूझीलंडा आड दुसरे T20 भारताचे यंग ब्रिगेडीचे जैत. 35 रन्सांनी मारले. सूर्यकुमाराची सेंचुरी, दीपक हुड्डाच्यो 4 विकेटी. तिसरी निमाणी मॅच फाल्यां. फिफा वर्ल्ड कपाक कतारांत ग्रँड सुवाळ्यांत सुरवात. ओपनिंग गेम कतार आनी इक्वादोर. आज इंग्लंडा आड इराण, सेनेगला आड नेदरलँड.